ज्ञानोबा माऊली तुकाराम, ज्ञानोबा माऊली तुकाराम, ज्ञानोबा माऊली तुकाराम, ज्ञानोबा माऊली तुकाराम, ज्ञानोबा माऊली तुकाराम. समाजाच्या वतींची पंढरपूर वारी यात्रा जाता हाचो एक भाग जावपाचें आमचें भाग्य आनी खरेंच बरें दिसता आज ताचें सांगलें तशें हांगाचो उत्साह पळोवन खरेंच बरें दिसता. आमी सदांच वारीन पळयना बरे भशेन म्हणजे देवाचें नांव स्मरण करत, खंय खंय फुगड्यो घालत, दिंडी करत, हें सगळें करत आनंदान ही यात्रा करतात. खंय तरी यात्रेचो एक भाग जावचो पण आमच्याय मनान आशिल्लें आनी तें क्षण आज आयला खरेंच बरें दिसता. हांव सगळ्या भाविकांक हांगा जे पंढरपुराक वतले तांकां बरी वेवस्थीत तांची वारी प्रसन्न देवान तांच्या मनांतलें सगळें करचें अशें म्हाका. आज पयलेच फावटी मुरगांव वारकरी संस्था ही नव्यान स्थापन जाल्ली ही संस्था आसा आनी ताच्या पयल्याच हातून म्हणजे पंढरपूरची यात्रा ही तांणी हातान घेतली आनी आज जो तुमी उत्साह पळयता बायलां भुरग्यां भितर धाकट्या भुरग्यां भितर जाणट्या भितर तो पळोवन खूब उमेद दिसता. आमी सदांच ही वारकरी समाजाक आमी फक्त टीव्हीर पळयताले जेन्ना ते पंढरपुराक वता आसतना तांचे आमचे क्लिपिंग्स टीव्हीचेर येताले आनी ते पळोवन पसून इतलें मन प्रसन्न जातालें की प्रत्येक जगा वयले सगळे लोक एकत्रीत येवन त्या एकादशी दिसा थंय पंढरपुराक येतात आनी विठ्ठल रखुमाईचें दर्शन घेवन मन तृप्त करता. आज सगळ्यांची हांगा भावना पळोवन खूब मन बरें दिसता आनी ही जी यात्रा आसा म्हाका दिसता देवाचें नामस्मरण करत, देवाचो गजर घालत, देवाक फुगडी घालत आनी एक आनंद म्हणजे मनाक प्रसन्नता इतली जाता आनी म्हाका दिसता हें पळोवनूच मन खूब भावीक जाता आनी त्या खातीर हांव सगळ्या ह्या वारकरी समाजाक तांकां बरें तांची यात्रा जावची, तांकां सुखाची आनी आनंदाची ही यात्रा जावची आनी त्या हेतून तांणी ही यात्रा सुरू केल्या. ताका आनी बरो प्रतिसाद मेळून दुसऱ्या वर्सा पसून हाज्याकून प्रचंड लोक जातले हाजे बद्दल म्हाका कसलोच दुबाव ना. आमी ही जेन्ना यात्रा काडटात तेन्ना आमी सदांच म्हणटा की काया ही पंढरी आत्मा पांडुरंग म्हणजे आमी एक हें आसा शरीर हें एक पंढरी म्हणटा आनी आत्मा आमचो पांडुरंग म्हणजे आमच्या आत्मानूच देव आसा अशें आमी मानणारो आमचो समाज आसा आनी त्या खातीर आज जेन्ना वता देवाचें नांव घेत वता तेन्ना मनाक खूब शांती लाभता आनी ही शांती सगळ्या मुरगांव दी सगळ्या गोंयकारांक लाभची, सगळ्या भारतवासियांक लाभची. तशेंच हे सगळे वारकरी समाज 15 दीस 20 दीस चलप म्हाका दिसता ही शक्ती फक्त पांडुरंगूच दिवंक शकता आनी तांची ही शक्ती भक्ती पळोवन मन खूब आनंदीत जाता. तांकां सगळ्यांक तांची यात्रा सुखाची वचची म्हणजे हांव मागणी करता. दामोदर स्थळांसून दामोदर स्थळा कडेन पावले मुरगांवसून सुरू जाल्ली खरी आनंदाची गोश्ट आनी आमच्या भाग्या पंढरपुराच्या वारीच्या हांकां लोकांक पांयां पडोंक मेळ्ळें. अशेंच लोकांनी 15 दीस जे चलून वयतले कोंकणाची गोश्ट न्हू तशें आमच्या आमदारान सांगलें भाविकांनी बरे भाशेन वचून बरे भाशेन सगळ्यांक बरें मागचें, गोंयकारा खातीर बरें मागचें, वास्कोकारी बरें मागचें आनी सगळ्यांचें बरें जावचें अशीच मागणी करता. आनी वार्षिक आतां जी पंढरपुराची वारी कशी आहा गोंयकार मातशे कमी वयताले पूण आतां गोंयकारांनी सुरवात केल्या बरी गोश्टी आहा. सगळे जाण भावीक जाल्ल्या हिंदुत्व खंय तरी आमचो फुडाकार वास्को गोंयकारूय घेवपाक लागलेलो आहा, फुडें सरलेलो आसा. अशेंच लोकांनी देवाचें स्मरण करचें आनी अशीच वर्सां बऱ्या भाशेन वचून येवचें. आज आमची पहिली वारी पंढरपूर वारी आम्ही मुरगांव तालुक्यांत वयता. ही वारी आमचो करपाचो उद्देश असो आसलो की जो आमचो लास्ट 2 वर्सांचो अनुभव आसलेलो, खूब लोकांची मनान इच्छा आसलेली पण पावोंक पर्याय नासलेलो. सो आमी आमच्या मनान दिसलें की आमी पंढरपूरची वारी आमच्या पासून सुरवात करुया. ह्या दामोदर देवाच्या दरबारासून आमी ही वारी सुरू करून पंढरपुरा वचोया.
हो आमी एक निर्धार आसलेलो आनी तो आमचो आयज पूर्ण जावपाक लागलेलो आसा आनी ही वारी आमकां करपाक संपूर्ण मुरगांव तालुक्याच्या प्रत्येक भाविकान आमकां बरो सपोर्ट केलेलो आसा. आमच्या कडेन बरेच माऊली आमच्या वांगडा माऊली पंढरपुराक येवपाक आमचे तयार जाल्ले आसा आनी येयल्लेले आसा जी आमी आदल्या वर्सा 10 माऊली आसलेले आयज आमच्या कडेन 60-70 माऊली आमच्या कडेन आमच्या बरोबर पंढरपुराक वयता. आमचो प्रयत्न आसा की वर्सान वर्सा आमचे मुरगांवचे वारकरी असे वाडत वचपाचे. विठ्ठलाची भक्ती ही विठ्ठलान वाटेक आमच्या वारकऱ्यांक वाटेक कशें दर्शन दिलां हें वारीन आमकां कळलेलें आसा आनी ती आमचो प्रयत्न आसा की अख्ख्या मुरगांव तालुक्यात अख्ख्या गोंयाभर ही वारीचे बीच अशें पेरू सुरवात जावपा ही जे मुरगांव आमचे वारकरी रघुनाथ घाट हिने सुरवात केलेली ती आयज अख्ख्या गोंयभर चालू आहा. आमी आमच्या मुरगांवसूनच सुरू करता अशें आमची खूब इच्छा आसा की वर्सान वर्सा लोक विठुरायाचें दर्शन घेवपाचें प्रत्येकान दर्शन घेवन ही पुढची वारी आमी सफल करपाक आमकां प्रयत्न करता. तुमकां सांगूंक सर की लास्ट टायम हांवें वारी गेले कंटिन्यू सांगून 15 दीस चलून गेले आमी 15 दिसां पावले 384 किलोमिटर आमी ट्रॅकिंग करून कावंट केले आनी आमी हांगा वास्कोच्यान 10-12 जाण गेले आनी आमकां थंय तेंचें वातावरण एक अभूतपूर्व आनंद दिसलो आनी आमकां अशें दिसलें आमी येतना परतीचे ट्रेनीन बसले तेन्ना आमचे भितर डिस्कस जालें आमी जो आनंद अनुभवलो असो आमच्या मुरगांवकारांक असो अनुभवचो आनी तेन्ना आमी डिसायड केलें की आमी एक मुरगांवच्यान संस्था करतली आनी हें करतली. आयज ते स्वप्न आमचें एका वर्सान खरें जाल्यार खूब बरें दिसता. विठुराया कडेन एकूच मागणी आसा की आमी ही पयली फावटी वारी करता एक बरे भशेन वयची आनी सुखरूप येवची अशें आनी तशेंच आमकां हे वारी हें करपाक सगळ्यांचो हातभार लागला. मुरगांव वारकरी संस्थेच्या वतीन तुमकां सगळ्यांक देव बरें करूं. अशें दिसता की पयलीच फावट आमची वारी पंढरपूर वारी हांगासून नांदगांव तालुक्यांतून जाता आनी तशेंच सगळ्यांक सगळ्यांचे माध्यमांतसून की सगळ्या गोंयांतसून सगळ्यो प्रत्येक वाठारांतसून ह्यो वारी वयतात आनी आमी ह्या वर्सा हांवें आयकलें की ह्या वर्सा ही पयलीच वारी आनी खुबशीं महिला म्हाका दिसता आहात. तशेंच हेज्या फुडें जेन्ना आमची वारी जातली बी तेन्ना जास्तीत जास्त महिलांनी येवपाचें हें सांगून हांव म्हाजी G20 मार्फत तुमकां शुभेच्छा दिता. पयले सुवातेर हांव ह्या मुरगांव वारकरी समितीचें अभिनंदन करता. आमी तांकां सगळ्यांक शुभेच्छा दिता. आमी खूब कडेन भोंवता जेन्ना शिर्डी वयता किंवा पंढरपूर वयता आमी गाडी घेवन वयता किंवा बसीन वयता तेन्ना येताना वाटेक वारकरी खूब जाण दिश्टी पडटा आनी हांव सदांच चिंतता हे वारकरी खंयसून म्हणून चलोन येतात काय म्हणून. आयज आमकां दिश्टी पडटा की हांगा गोंयसून पंढरपूर वचप म्हणजे इट्स नॉट अ जॉब. जे खंय श्रद्धालू आसा भावार्थी आसता आयज वास्को मुरगांव तालुक्यांसून म्हाका दिसता 50-60 जाण आमचे वारकरी वयतात खरोखर तेंचें अभिनंदन करपाचें. अशें जेन्ना वयता पूण खंय तरी एक देवाची आपुलकी आमकां मेळटा आमच्या आनी थंयसर पंढरपूर तें लिंक तें जोडटा पांयान जेन्ना वयता पळय तेन्ना लिंक जोडटा खरोखर तेंचें अभिनंदन करता. आनी आयज पयली तेंची वारी आहा तांकां सगळ्यांक शुभेच्छा दिता आनी जी वारी आहा ती म्हाका दिसता सतत वर्सान वर्स जावची अशी हांव देवा पंढरा कडेन मागता.